गुड इवनिंग, देव तुमका सगळ्यांक बरी सांस दिवं. 6 डिसेंबर 2015 ह्या दिसा आम आदमी पार्टीन आपली पयली जाहीर सभा बाणावली हांगा घेतिल्ली. आज 14 डिसेंबर 2020 आनी आम आदमी पार्टीन बाणावलीन पयली सीट जिखली गोंयांत. गेली 6 वर्सां आम आदमी पक्ष गोंयांत वावरता, लोकांचे मुद्दे घेता, पूण अशें दिसून आयलें जेन्ना फाटलें इलेक्शन जालें, जेन्ना आमी लोकां कडेन मेळ्ळे एसेंब्ली इलेक्शन जाल्या उपरांत, आमकां लोकांनी एकूच सांगलें तुमची पार्टी बरी आसा, पक्ष जो दिल्ली काम करता, मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवाल दिल्ली जें काम करता ताजी सगळ्यांनी स्तुती केली, एप्रिसिएशन केलें, पूण गोंयाक खंय कमी पडटालें हें आमकां ताणें सांगून दिलें. आमी लोकां मदें वावरपाक जाय, लोकांक संपर्कांत दवरपाक जाय, लोकांचे मुद्दे घेवपाक जाय हें आमकां लोकांनी सांगलें. ती वाटचाल घेवन आमी आम आदमी पक्षान जें नेतृत्व बदल जालें तातूंत नवी उर्जा आयली, नवे लोक जोडले गेले पार्टीन आनी पार्टीचें काम वेगान फुडें गेलें, नेटान फुडें गेलें, तितली स्फुर्ती आयली सगळ्या वॉलंटियरांक आमच्या. आनी आज ताजो परिणाम आमकां बाणावली दिसता. बाणावली पयले सीट बाब हॅन्सल आमचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो ताणें विजय प्राप्त केली. तशेंच बाकीचे सीट आमचे आसा थंय आमचे कॅन्डिडेट जे आशिल्ले ताणें बरें हें केलें, वोट शेअर बरो आयलो तांकां, कमी पडले आमी तरी कमी पडल्या. पूण हांव कन्विनर ह्या नात्यान तुमकां सांगूं सोदता गोंयकारांक की आमी आनी आमचे कार्यकर्ते आमचो नेतृत्व लोकां बरें रावतले, लोकांचे मुद्दे घेवन फुडें येतले, लोकांक गोंयाक कितें जाय ताजी जाणीव करून आमी तेच मुद्दे दाखयतले. गोंय हे गोंयकारा खातीर आमी म्हणत आयिल्ले आसा, ताजेर आमी कायम आसा आनी जे गोंयकाराचे मुद्दे आसा ते आमी कायमपणे फुडें घेतले, नेटान फुडें घेतले आनी लोकांचे जे गरजू आसा, डिमांड आसा ते आमी सरकारा फुडें रेज करतले जो क्रेडिबल ऑपोजिशन पार्टी. हे इलेक्शनचो निकाल एक दाखोवन दिता, बीजेपीक जे फायट दिवं शकता ती फक्त आम आदमी पक्ष. MG काँग्रेस आनी बाकीचे जे पार्टी आसा ते गेले पयस. लोकांनी फेथ दवरलो, विश्वास दवरलो आम आदमी पक्षाचेर, कित्याक खूब कडेचें दिसून आयलां काँग्रेस थर्ड किंवा फोर्थ प्लेसीर गेले, आप पयली आयल्या, सेकेंड आयल्या, आनी हो लोकांनी विश्वास दवरला. हांव तुमकां सगळ्यांक खात्री करून दिता की तुमच्या खातीर आमी काम करतले, तुमची मनां न्हय काळजां आमी जिखून घेतले. जेन्ना 2022 इलेक्शन येता म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा, आमच्या कार्यकर्त्यांक खात्री आसा की तुमी पूर्णपणे आम आदमी पार्टीचेर विश्वास दवरतले, तांच्या बरोबर रावतले, लोक नवे जुट्टले, लोक नवे आमचे बरोबर वावरूंक येतले. कित्याक फाटीच जो आमी 1 तारखेक वीज आंदोलन जो घेतलो, प्रत्येक मिटिंगेक आमी सादारण 4-4 मिटिंग्यो घेताले प्रत्येक दिसा. सो 1 ते 4 डिसेंबर आमी मिटींग चालू दवरल्यो, मागीर तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलो म्हणून बंद करचें पडलें, आमी परत त्यो नेटान फुडें व्हरतल्यो मिटींगे. सो ह्या 4 दिसांत खुबशे लोक आमचे कडेन नवे जुळ्ळे. प्रत्येक दिसा प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाठारांत जंय जंय आमी ह्यो सभा घेताल्यो थंय आमचे कडेन लोक जुट्टाले. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमी जेन्ना परत हें सुरू करतले वीज आंदोलन तेन्ना परत अश्यो सभा जातल्यो आनी नेटान लोक जमतले ह्या सभेक आनी लोक नेटान आमचे कडेन जुट्टले. कित्याक काय म्हणल्यार BJP काँग्रेस हे दोनूय एकूच पक्ष, बाकीच्या पक्षांच्या नांवां घेना. कित्याक काय म्हणल्यार ते BJP खंय ना खंय सामील जाल्या, गेल्या आपल्याक हे करून दवरल्या, आपूण जावचे ना म्हणटा एलायन्सान, तांचे बरोबर मागीर परत पयस गेल्या. सो तांची नांव घेवन कांय अर्थ ना, तांकां एकूच सीट दिवना लोकांनी. सो काँग्रेस हो ऑप्शन नाच, कित्याक काँग्रेस BJP एकूच आसा. आतां गोंयकार तांकां जाणीव आसा, म्हाका खात्री आसा आप हो BJP जी टक्कर दिवपी आसा येता त्या इलेक्शनाक ती फक्त आम आदमी पार्टी. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की गोंयकार पूर्ण तेंको दितलो हे जे करप्ट आनी कम्युनल गव्हर्मेंट आसा पळय तांकां काडून उडोवपाक. तशेंच कोल म्हणा, वीज म्हणा, उदक हे जे नॅसेसरी गोंयचे आसा ताजे डिमांड आनी ताजे लोकांक जर सुविधा जाते फक्त आम आदमी पक्ष करतले. हे सांगून परत 2 उतरां सोंपोवच्या पयलीं परत हांव सगळे गोंयकार जाणी आमच्या पक्षाक मतदान केला ताजे आभारी आसा. तशेंच खास करून बाणावलीचे लोक ते आमच्या बरोबर आमचो कॅन्डिडेट हॅन्सल हाज्या बरोबर रावले ताजो आभारी आसा. तांचे जे काम आसा हॅन्सल ताका कोणें मतां दिले ताज्याच पुरती काम करचो ना, तो फूल बाणावली कॉन्स्टिट्युएंसी आसा ताज्या बरोबर रावतलो,
जे ताणें ताका वोट केला, जे ताणें वोट सुद्दां करूं ना ताजे बरोबर हॅन्सल रावतलो, आम आदमी पक्ष रावतले, तशें प्रत्येक गांवांत आम आदमी पक्ष आतां काम नेटान उरतले. देव बरें करूं आनी गूड नायट. थँक्यू वेरी मच.